Vin. Hello. Canal. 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 Phone mare 7 mage mage phone mare 9 sarva mala live acha da chalo ta eding ade desh ade Canal. Robert,
आत्म्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बाबा या जिवितातलो आपणा चशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आम्ही मातयेक लायता. पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी ओ विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याच्या आदीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन पण आनी जिवीत, म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो, आनी म्हजे ताणें जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. कांय मागणी आमी आमच्या बाबा पासत देवा लागीं उबारतल्यो. आमचो जबाब जावं दी, तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलो सोमिया, आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले, आमच्या बाबाक सासनाक जिवीत दी. आपले पाप रोडलोल्या चोराक तुवें स्वर्ग भासयलो, आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भागीवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव, बाबार ताचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बोरमाश्यान आमकां धीर दी. सोगलीं बराबर जेजून शिकयलें प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, दयाळ बाबा तुज्या पुता तुज्या गोपा बळगून दोबो जेजू वांगडा तुजे वेंगे बोले कोणा सुखे सुखो अपना मात
बाद एंडिंग में करता हूं नाले 1% का बराबर है।